करून तेजेर पास करप हो एक विशय आसा. दुसरो विशय कितें आसा की सप्लिमेंटरी बजेट बी जर समज कितें आसलें जाल्यार तें मांडून तेजेर डिस्कशन जावन तें पास करप. आनी पयल्या दिसा कितें आसता, पयल्या दिसाक ऑबिच्युअरी जावं आमचे कॉंग्रेच्युलेटरी मोशन्स पेसा पयलीं तेजेर डिस्कशन जाता. आनी गव्हर्मेंट बिलांनी समज जर कितें जर विड्रॉ करपाचें जर आसलें जाल्यार तो विशय तेन्ना घेता. आनी व्हडलेशें बिजनेस म्हणटा तें कशें आसा कांय ना, पूण तरी आसतना आमचे क्वेश्चन आवर बी हें सगळें तुमकां खबर आहा. क्वेश्चन आवर आसता, झिरो मेन्शन आसता, मागीर कॉलिंग एटेन्शन म्हणटा ती मोठ्या प्रमाणात आसता, तेजेरच खूब टायम येता. आनी आमचे बाकीचे मेंबरान थोड्यांनी हेंवूय केल्लें आसा की रिटर्न रिप्रेजेंटेशन दिल्लें आसा की आमकां शॉर्ट ड्युरेशन डिस्कशन जाय म्हणून. आनी ते कशें आसा तांकां हांवें रिक्वेस्ट केल्ली आसा की तुमी कितें करा, जो टायम आमचे कडेन आसा तो टायम बरे भशेन बरें म्हणजे ते कन्स्ट्रक्टीव डिसिजन करपाक आमी करुया म्हणून, डिस्कशन करपाक आमी तो टायम यूज करुया. आनी ते विशय जे पळय आसा ते इम्पोर्टन्स पळोवन तेजेर मागीर डिसिजन जातलें खंय हावसा भितर, कित्याक तो विशय आसता हावसा मांडपाचो. अशा पद्दतीन आमचे आजचे मिटिंगेचो हो विशय जाल्लो आसा. 3 दिसांनी कितें म्हणून साध्य जावपाक शकता 3 दिसांचें सेशन? न्ही, आतां कशें आसता ना की हें सेशन पळय आसा पळय न्ही तें कितें डिमांड आसना. त्या खातीर जेन्ना बजेट सेशन आसता, बजेट सेशन आसतना खूब बिजनेस आसता आनी प्रत्येक मेंबराक डिमांडाचेर बी उलोवपाचें आसता. आमचें बजेट बी आसता फाटल्या सेशनाक कितें जालें, फाटल्या सेशनाक बजेट आमचें पास जाल्लें आसा. आनी आतां आमी करता आसतना एक विशय चर्चेक येयल्लो की 2-3 दिसांचें बजेट सेशन आसा. मागीर आमी थारायलां की फुडें आनी एक सेशनूय घेवपाचें, कितें विशय जर समज जर उरले जायत तर तेन्नाय करूंक मेळटलें. गोंयचो मेन मुख्य मुद्दो आसा तो 39A हे अमेंडमेंट CPच्या डिपार्टमेंटाचे, ज्याच्या मुळे सगळे गोंयचे डिस्ट्रक्शन जे गोंयचे जमनी कन्वर्ट करून ज्यो भायल्या बिल्डर लॉबीक विकले वता ताजेर ओपोजिशनान लास्ट टायम मागलेलें आनी बायपोल इलेक्शनाचो मुद्दो करून सेशन केलें, कटील केलें. आनी आतां सेशन आसा, ह्या सेशनाक मुद्द्याचेर तुमी उलोवपाक दितले काय? तोवूय मुद्दो आसा जो तुमी आतां पळय सांगला पळय न्ही की डिस्कशन करपा जाय 39A तोवूय मुद्दो तेणी बरोवन दिल्लो आसा. पूण तुमी उलोवपाक दितले ओपोजिशनाक ह्या मुद्द्याचेर? हो विशय जेन्ना पळय आतां कितें आसा की 4-5 इश्यू दिल्ले आसा. हो मुख्य मुद्दो गोंयचो जो जमनीचो विशयाचेर आसा. सगळे 4 मुद्दे म्हाजे विचारांत आसा. 4 मुद्दे विचारांत आसतना कितलो टायम जो पळय मेळटलो दिवपाक, तो टायम हांव तांकां परमीट करतलो. आनी ते 4 मुद्द्यांतले खंयच्या मुद्द्याचेर कितें उलोवप ते थंय ठरतलें भितर हावजान. तुमी न्यूट्रल रावन काम करतले अशें? हांव टोटल म्हणटा तो सामको न्यूट्रल रावन काम करता. आनी फाटले फावटी तुका सांगता, फाटल्या सेशनाक आमी जर काडले जायत न्ही सगळो टायम जाल्यार थोडोसो जास्तच टायम ऑपोजिशनाक दिल्लो आसा, कळ्ळें न्ही. आनी त्या खातीर लोकांचे जे पळय कितें प्रश्न आसा ते डिस्कस जावपाक जाय. आनी म्हाजें स्पश्ट मत आसा की ते इश्यू डिस्कस जावन ते हावजानूच सुटार जावपाक जाय. आनी त्या खातीर जो पळय तांकां टायम दिवपाक जाय त्या विशयाचेर उलोवपाक, तो विदीन फ्रेमवर्क रुल्सां भितर बसून तो टायम तांकां मेळटलो.